फोंडा बोरी पुलाचे पुनर्वसन करपा खातीर बॅरिंग बदलपाचे आणि हेर कामां पुराय करपाचे काम महत्वाच्या पांवड्यार पाविल्ल्यान भौशीक बांदकाम खात्यान आता 1 ते 2 नोव्हेंबर मजगती रातचे 8 ते सकाळी 4 मेरेन वाहन येरादारी खातीर बंद आसतले अशें नमूद केला। हे विशीं आमचो रिपोर्टर कृष्णा नायकान पुराय म्हायती दिल्या। पळयात। आणि बोरे पुलाचे काम जे आता स्टार्ट जाल्लें आसा ते बॅरिंग ते बॅरिंग चेंज करपाचें काम चालू जाल्लें आसा आणि हो डमी ब्रिज जो घातला आसा आणि डमी ब्रिजा पोंदाक लोकल लोक ते काम करतात आणि ते बॅरिंग आणि दुसरे काम जे आहा ते काम चालू करून ते मुखाल्लें काम करतात। 1 तारखेर आणि 2 तारखेर जे काम जे आसा ते 1 तारखेचे काम आहा ते 7 ते 4 पर्यंत जातले आणि 4 ब्रिज ओपन आसतलो। हो ब्रिज फक्त शेनवाराकच बंद आसता आणि आयताराक बीन चालू आसता। हरशीं सदांच चालू आसा पूण हेवी ट्रॅफिक जी आसा ती हे ब्रिजा वयल्यान बंद आसा, 1 म्हयनो पर्यंत बंद आसा। पूण स्पेशल तांणी एक नोटीस काडलेलें आसा की मॅरेथॉना खातीर 2 तारखेर जे आसा 2 तारखेर सकाळचे 4 ओपन जातले आणि मॅरेथॉनाक तांकां भाग घेवपाक मेळटलो अशें जे एक्झिक्युटीव इंजिनियर आसा तांणी सांगिल्लें आसा आणि तांणी नोटीस बी काडिल्ली आसा। हाच्या खातीर जे काम जे आसा ते बेगीन कंप्लीट करतले अशें तांणी अश्युरन्स दिल्लें आसा। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आणि अरुण नायक। नुस्तें कापपा खातीर आनी निवळसाण करपा खातीर चड वांगडी जाय अशी मागणी घेवन म्हापसा मार्केटांतले नुस्तें विक्रेते मुखार आयले। नगराध्यक्ष आनी आमदारा कडेन तांणी हे विशीं चर्चा करत आपले प्रस्न मांडले। तांचे प्रस्न बेगीन सोडोवपाचें आश्वासन दिल्ल्यान तांणी थाकाय उक्तायल्या। पळयात। तेन्ना आमी म्युनिसिपालिटीन येयल्ली MLA कडेन आनी शिवो कडेन, तेन्ना शिवोनूय सांगलें आमकां आनी MLAनूय सांगलें आमचे कितें प्रश्न आहा ते सॉल्व करता आनी नळ बीन ना आमकां नळ बीन घालून दिता सांगलो आनी पायपान जे मातशें ते हे गटार ते बारीक आहा ते आमी इन्स्पेक्शन करता आनी सारकें करून दिता म्हणून सांगलें आनी बरें सांगली उतरां। इतलें हे 2 उतरां सांगून हांव म्हाजें कबार करता आनी हे पळय कातरतले आहा ते कातरतल्यांकूय तेणी आतां सांगलां की तुमी क्लीन दवरा, तुमकां नळ दिता, तुमकां कुशीन मिटर दिता ते तुमी पयशे फारीक आनी आमकांय सांगलां नुस्तेकारांक तुमकां नळ दिता ते तुमी कुशीन पयशे फारीक करा, तुमकां हो घालून मिटर बीन घालून दिता सांगलां। दिवन आमी ओके दिसाक आमी 50 रुपया दिवन 1 भाग हाडटा दिसली। आयकलें म्हाजो फ्लॅट लागीं आहा म्हणून हांव फ्लॅटांचे हाडटा गोंया बेऱ्यार भरून दिवपाक थंयसर। आतां हांवें ते आमकां दिता जाल्यार बरें जालें न्हू। कोण उदीक व्हरता तांकां 20 रुपया बाटलेचे दिवले बरो न्ही, मागीर आमी बील फारीक करता ते। उदीक ना मार्केटान आतां उदीक मागला दिता म्हटला उदीक उदकाक काय म्हटल्यार मनीस बी येयल्लो ते मागीर धुतात ते उदीक हाडटाले तांकां सांगलां तुमकां एक प्रायवेट कोण मिटर बसून दिता नळाचो तेतून तुमी उदीक यूज करा, तुमचे कितें बिल तुमी पे करा ते बील तुमच्या आमी ओके बरें जालें न्हू। आनी 50 म्हणजे 1 बालदी हाडच्या बदले 4 बालद्यांनी 50 रुपया आनी दुसरें ते आमकां गणपतीचे आमचे आहा थंयसर न्हू ते थंय सगळीं नुस्तें कापता कोवळां पडटा वचून बरें दिसना। आमी सांगलें थंय आमकां ते दुसरे कडेन आमकां शिवोन केन्ना जागो दिता म्हणटालो थंय आमकां इल्लो जागो दिल्यार जाता अशें म्हणून सांगलां तांकां। तेणी आनी लेटर बरें आनी दी सांगलां ते आमी तांकां दिता ते चड बरें जालें न्हू। मागीर गिरायक येता कितें केलां गो थंय म्हणटा गणपती कडेन तरी लीक करता तितले ती धाडयता न्हू ती कोवळां वचून थंय पडटा। आमचे जे नुस्तें कापपाचे प्रॉब्लेम जाल्ले सरान आमकां सोल्व करून दिले। एक भुरगो कातरपाक आनी एक भुरगो फळां मारपाक एक भुरगो साफ सफाई करपाक आमचे मागणी त्यांनी करून दिली। सगळे तुम्ही कितके जाण आहात टोटल? आम्ही सगळे पयलींचे 13 जाण आताचे वाढून 21 जाण आसले। प्रॉब्लेम कितें जाता? प्रॉब्लेम काय ना तेच असले आमचे लोकांचे बारीक बारीक नुस्तें येता आमकां ते करून दिवन ते बिल्डिंगांक साफ सुथरे करून दिवंक जाय। आता ते 15 दीस जाले ना बुलाक पडलेले आता ते कंप्लेंट बी सराक गेले नाही आता कंप्लेंट आता आमचे सारखे सरान करून दिता आमी करून म्युनिसिपालिटी बाजारात पळय नुस्तें खात्याची भुरगीं आसा पयलीं सरांचे डॅडी आसले पळय तेन्ना तेंचे 3 भुरगे दिल्ले, एक कटींग करपाक, एक कोवळां मारपाक आनी एक क्लिनींग करपाक जाग्याचेर पडटा पळय 3 दिसां। पूण आतां जाले 15 दीस जाले तांकां फक्त एकूच मनीस कटींग करा म्हणून सांगलां। एक मनीस बाय कटींग करपाक जायना, कोवळां मारूंक जाय, क्लिनींग आसा तांकां उदक लागता, साफ सफाई आसा, एका मनशान कटींग जायना म्हणजे बारीक नुस्तें खातरपाक तांकां घेवपाक प्रॉब्लेम जावंक लागले।
कंप्लेन दिल्ली त्यांनी की ते बारीक नुस्त्याक कातरिना म्हणून. म्हाका सांग बारीक नुस्तें कशें कातरतलो? एक मनीस एक इसवण कातरून बसतलो, सुंगटां साफ करतलो, वेल्ल्यो कातरतलो, ताल्ल्यो कातरतलो, बांगडे कातरतलो. एका म्हणजे इतली कामां जायना न्हू. म्हणून त्या खातीर मागपाक येयल्ली आमी तांकां एक 2 मनीस दिया, म्हणजे एक व्हळा मारली जाल्यार एकटो कटींग करतलो आनी दुसरो उरता तो मनीस साफ सफाई करतलो म्हणून हें मागपा खातीर आमी सरां कडेन येयल्ली. आतां सद्या कितले जाणां आहा? आतां सगळे जाण आमी ऑलरेडी 13 लोक आसलो पयलींचे ओनर म्हणपाक. आतां 21 भुरगे जाल्ले आसा थंयसर. आतां 13 जाणी नांवां घेतल्या तेंच्यांनी. आतां बाकीच्या भुरग्यांक सांगता म्हटल्यार कितें पयशे म्हळ्यार सगळ्या भुरग्यांक दिवली तशें कांय ना. तेंच्या कडेन पोट आसा तेंकां भुरगीं नासलीं. फिश कटींग जे आसा ते एरियेची खुबशी कंप्लेन येताले की कोणी रेंटाक दवरला किंवा आनी कितें जालां. सो त्या खातीर आमी पळोवपाक गेल्ले आमचे नदरेन येयले की 4 जाणां बसता एका जाग्यार. एक जागो तेंच्या वांगडा 3 जाण 4 जाण. सो म्हापसा म्युन्सिपालिटी कडल्यान तांकां एक हें गेली ऑर्डर एकट्यान अप्रोच हें सांबाळप कोणाक वेंडर्सार बसप ना. थोडे मागीर आमकां फोन येयले म्हापशा कडेन चडशे की आमकां त्रास जाता नुस्तें कापपाक. व्हडलें नुस्तें कापता बारीक नुस्तें कापना. मागीर आयज सडनली म्हाका दिसता एका म्हयन्या नंतर कशें तें आयज सडनली आमकां मेळपाक येयला. आसले आमचे जे पर्सन म्हापसा आमदार CEO हांव तेजे वचून डिस्कशन जालें. तेंचे वचून आमकां कळ्ळें की कशें कितें इशू आसा. तेंच्यांनी ऑलरेडी सांगलेलें आसा की आमी तांकां सांगले दुसरो पर्पज क्लिनींग आमी पळयतात तेंचे कडेन ती क्लिनींग सारकें बुरशे पर्यंत जाल्लेलें आसा. प्रत्येक वेंडराची जबाबदारी की आपली एरिया क्लीन दवरप. सो तेंच्यांनी आमकां रिक्वेस्ट केली की नळ आमकां दिवचो स्पेशली म्हणजे कटींग एरियेक आसा. सो आमी तेचे वचून आमदारान ऑलरेडी एई कडेन उलयलें गांवाची अरेंजमेंट आमी करपाचे प्रयत्न करता. आनी दुसरी गजाल ते 3 जाण दिता किंवा भाड्याक दिता दुसऱ्यो गजाली थोड्यांचे 1-2 जाणांचे चालू आसा वेंचर. सो त्याच्या बद्दलूय आमचें डिस्कशन जालें आनी तुमचो निर्णय जो आसा आमी तांकां आतां डिस्कशन करून सांगतले कशें करून तें. आनी कांय ना बाकीचें आमकां म्हापशा कडल्यान चडसो फोन येतालो की लेट जाता नुस्तें कापपाक मागीर व्हडलेंच नुस्तें कापता बारीक कापिना. सो तेजे वचून आमी तांकां सांगलें की त्रास कोणाक जावपाक जाय. टोटल कितले जाणां आहा वेंडर्स? टोटल तेंचे आसा टोटल 21 जाणां आसा. वाडोवपाक लायलें तांकां? वाडोवपाक लागना तेंचे सांगना की मेन आमकां पर्पज आतां क्लिनींग पर्पज आसा. कारण पळय मातशें हांव 1-2 दीस जर क्लिनींग करूंक ना जाल्यार अक्षरशः कितें पडटा. ते म्हाका दिसता जावपाक जायना खंय. आपली एरिया आसा ती क्लीन आसपाक जाय कारण आमी तेचेर पोट भरता. सो ती एरिया क्लीन करपाची जबाबदारी तेंचेर आसा. आमच्या म्युन्सिपालिटीचे करतात सरावंडींग बट जे कापता तेजे कोणची डिग्री हें आसा सगळें ते करपाची जबाबदारी तेंची आसा आनी आमी तांकां सांगलेलें आसा. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी मुजैफ शेख. कावेलोसी पंचायतीन बायलांक आदार दिवपा खातीर कावेलोसी दर्यादेगेर सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे काउंटर घातल्यात, जंय बायलां स्वता तयार केल्ली वस्तू विकून जोडपाक शकतात. सरपंच आनी हेर पंच वांगड्यांनी ह्या बायलांक स्वतंत्र करपा खातीर हो फुडाकार घेतलो. पळयात. आज आमी पळयतात की सेल्फ हेल्प ग्रुप जे आसात हांकां खंय तरी मदत करपाची गरज आसा. आनी त्याच बरोबर जे सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा ह्या महिला मंडळ आसा हांकां खंय तरी सगळे तरेच्यो ज्यो पदार्थ आसा हे करपाक तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिवपाक जाय. आनी आमची गोंयकाराची ज्यो कितलीशे सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा गोंयांत हे असली जे घरगुती सामान म्हणा या आनी कितें म्हणत विणपाचें काम म्हणत या तोरण म्हणत असले सगळे आयटम जे आसा ते करतात. आनी हांकां सद्याक मार्केट ना. हांकां खंय तरी मार्केट हे जाय आसता पूण हांगा ते भशेन मार्केट जें आसा हें सरकारान उत्पन्न करून दिलें ना तांकां अरेंज करून. आमी मागतात की तांकां एक मार्केट ओपन करून दिवचें ताकी महिला मंडळ आनी जे सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा हेंगेलें सामान जें आसा ह्या मार्केटां हाडून एक जाग्याचेर हेंकां सगळें हें करून दिवचें म्हणून. तशेंच आज कावेलोसी पंचायत जी आसा हेणी ह्या सेल्फ हेल्प ग्रुपा खातीर बिचाचेर एक स्टॉल ओपन करून दिल्ले कडेन आसा. आनी ते इतलेंच की हे सेल्फ हेल्प ग्रुपांक ह्या बिचार जितले कोण येतात ट्युरिस्ट या लोकल ट्युरिस्ट म्हणा आमगे लोकल गांवचे लोकूय म्हणत जे तरेन सरपंचान सांगलें तशें कुंकळेचे वेळेचे बेतलां हे सायडीचे लोक जे आसात ह्या बिचार येता आनी ते थंय हेंचे कडच्यान तेणी सामान घेवचें. हांगा घरगुती सामान आसा आनी ह्या घरगुती सामानाक कसलेंच कॅमिकल म्हण तेन्ना म्हणटकीर हेजेर खंय तरी तांकां फायदो जावचो तेंचे उदारनिर्वाह जावचो आनी लोकांनी तेंचे कडच्यान सामान घेवचें म्हणून आज सरपंच जो आसा कावेलोसी पंचायतचो दिक्सन वाज हेणें सांगले कडेन आसा. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी अरुण नायक. गोयच्या तियात्र अकादमीन सर्गेस्त रोजारियो रॉड्रिगीस फादर ऑफ खेल तियात्र हांचो जल्मदीस मडगांव रवींद्र भवनात मनयलो.
या वेळार तांचो उगडास करत तांच्यो यादी जागयल्यो. पळयात. आयज दीस जावन आसा रुजा रॉड्रिगीसाच्या जल्माच्या दिसाचो आनी हांव रुजा रॉड्रिगीसाच्या तियात्रान 17 वर्सांचे आसतना नेसलेले. ताचें नांव जावन आसा मीनाक्षी. ताच्या आईच्या दिसाक रुजा रॉड्रिगीसाक आयज हांव सर्गीचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हणून मान दिता आनी तशेंच ताच्या घरकारांनी भलायकी आवडटा. ताच्या तियात्राचो एकूच बस हांव तुमकां गावन दाखयता. सगळ्या चेड्या मदलो तूं चेडो म्हज्या खऱ्या मोगान नाचलो नाचले म्हजी कुडये वणी कसलो फायदो तुका आसलो बरें आसलें म्हज्या जिवितान येवंक तूं फावो नासलो तुज्या वरवीं जिवी आसा पूण सोंपली म्हूण तूं आयज बसलो. तियात्र अकादमीचो प्रेसिडेंट जावन गेलो. ताणें हें केलें एस्टाब्लीश जावपाक तें म्हाका हांव केन्ना तरी हांव मदीं एग्रीकल्चर मंत्री आशिल्लो. हांवें इतलें म्हणजे लास्ट काम करता आसतना कर्मण्यक पुरस्कार जे आसा न्ही म्हाका अवॉर्ड जो आसता हायस्ट अवॉर्ड जो आसा न्ही 1 CR तो म्हाका मेळ्ळो त्या वेळाचेर. त्यामुळे आजही माझ्या अधिकारी ऑफिसर सांगतात की एग्रीकल्चर मंत्री तूं सारको जावंय ना जावचोय ना म्हणजे एक रेकॉर्ड एस्टाब्लीश केला. तसो आमकां त्या सगळ्यात रेकॉर्ड एस्टाब्लीश करपाक जाय. आर्ट एंड कल्चर म्हणून स्पोर्ट्स मिनिस्टर म्हणून रेकॉर्ड एस्टाब्लीश करपाक जाय. आनी तसोच हांव एंथनी बाबाक सांगता की तूं जो रेकॉर्ड एस्टाब्लीश कर. तूं एक 3 वर्सां 5 वर्सां जर तो तियात्र अकादमीचो प्रेसिडेंट आसा तर जाय मार्कूस बाब आसा तर जाय एक बरें एक व्हायब्रंट काम केलें अशें जावंक दी आनी त्या दृश्टीन तुमी प्रयत्न करचो आनी त्या कामाक म्हजो पूर्ण आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर म्हणजे आसा सगळ्या प्रकारचे सहकार्य तुमकां मेळटलें अशे पेक्षा अशें हांव तुमकां आश्वस्त करता. आनी इतल्या मोठ्या संख्येन तुमी जमले आनी तियात्र फुडें व्हरपाच्या दृश्टीन प्रयत्न करता. सोसायटी फुडें व्हरपाच्या दृश्टीन प्रयत्न करता. सोसायटींतले अशे जे कांय न्यूजन्स व्हॅल्यू असतात न्ही ते व्हॅल्यू कमी करपाच्या दृश्टीन प्रयत्न करता. आमी सगळ्यांनी करत रावया आनी आमच्या गोंयाक मुखार व्हरया आनी आमची कोंकणी आनी तियात्र आसा ते फुडें व्हरपाचे सगळ्यांनी मिळून प्रयत्न करयाचे ह्या वटेन. 3 जनरेशन हातून हिरोईनीच्या सांगाला काम करपी म्हाका दिसता एकटोच. हे देवान म्हाका एक व्हडलें देण दिलां आनी अजूनय आतां मिलिंद त्या भागार सत्या देव जो आसा तातूंतय हांव येलो आनी म्हाका ही उगडास आसा. ल्हान हिरोईन जी म्हज्या सांगाताक एक्टिंग केल्या ती गेल्ल्या वर्सा बाय जेनिफर ते 19 वर्साचे आनी हांव 60 वर्साचो प्लस. आमची लव्ह स्टोरी थोडे दीस ही लव्ह स्टोरी इतली मोगान आमी लासताली पूण कोणेच केन्नाच कमेंट्स मारूंक ना. तातूंत एक म्हाका केन्नाच मातशें उगडास अशें दिसता. कोरो मोग तुजो हांव कोतलो कितलें दूख पासून हांव सुस्तलो जिवीते तुका बेपटयतलो म्हाका सोडी तर जीव दितलो. खोशी जाल्यार नोकेत्रां दिसची ना मोग तुजो काळजात रिगला कोणाच्यान वरोग जावचो ना म्हज्या इतलो कोणूच करचो ना म्हाका थोडी तर रावचो ना. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी मुजैफ शेख.